माते वस म्हणजे वस 23 खंय रावयलें तुवें आनी खंयच्यार तुवें सोपूत घालून नजो याशिवाय तुम्ही म्हणटात कोणी वेदीच्या नावान सपूत दीत जाल्यार कोणी वेदीच्या नावान सोपूत दीत जाल्यार ते वडणय ते वडनी पूण तिचेर अर्पिल्ले काणिकेच्या नावान सपूत दीत जाल्यार केदिंकस भाव भयणीन तुज्या म्हणजे आमच्या सेवेंत आमी आमचो फायदो पळोवंक नजो खंयच्याय सेवेंत जावं दी देवाची सेवा या पेल्याची सेवा खंयच्याय रितीन आमी सेवा करता आमी आमचो फायदो पळोवंक नजो आमचो त्याग कितलो तातूंत आसा आटापून आसा आनी हेरांक कितलो फायदो जाता तांतू आसा आशिर्वाद तुज्या सेवे वरवीं हेरांक कितलो फायदो जाता वडोली भावान सांगलें न्ही तो भाव ते लेक्चरर आनी तो इकॉनॉमिक्स लेक्चरर भाव ऑलवेन हांगा येवन साक्ष दिताना आमी देण्या खातीर मागचें न्ही आमी देण्याच्या दाताराक मागासे म्हणालो तो हांगा मागणें करतना आमकां देणी न्ही जायचे आमकां देणी दितलो जायचे कोण तो पवित्र आत्मो जायचे म्हणाल पळया न्ही पयले पटी ताणें रेतीर करची ताच्या 30 आनी 100 वर्सांच्या प्रायांत पयले पटी ताणें रेतीर करची खंय ताणें रेतीर करूं ना खंय आनी मात्र न्ही वडोली भावान उल्लेख केलो या 5 दिसांच्या शिकोवणेंत म्हाका आतां हें सत उगडाप जालें जेजू एकलोच देव म्हणून तो एकलोच सोमी म्हणून हांगा खात्री जाली म्हणालो सांगला न्ही देवाचें उतर सांगता जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8 जो जाकोबाचें पत्र वचवर 4 आनी 8 तूं लागीं सर देव तुका लागीं सरतलो म्हणटा ऐका देवाक तुमी लागीं सरा देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो तो तुमकां लागीं सरतलो देखून ताणें सांगितलें कंतार केलें लागीं सर देवातय सर्गीच्या बापातय लागीं सर देवातय सर्गीच्या बापातय सासणाच्या जिविताक मुखार सर सासणाच्या जिविताक मुखार सर आता पाटयेवन मुखार वास मातेव केते वोडले कुर्डे तुमी खंयचे वोड काणीक पवित्र करता ती वेदी देखून हांगा वेदी सोबयता आमी कित्याक ती वेदी आनी वेदीचेर कितली स्तुती जाता वेदीचेर कितली मागणी जातात कितलो त्याग जाता सॅक्रिफायस जाता ती तुज्यान म्हजें आमचें जिवीत कितें करता पवित्र करता आतां वेदी वयले वस्तू तुका पवित्र करतात की सांगा हांगाची वेदी तुका पवित्र करता सांगा वेदी म्हळ्यार कळटा वेदी हें तुका कशी पवित्र करता विधी विधानां म्हणटात विधी विधान म्हळ्यार कितें हांगा चलोवन व्हरचें मागणें रजार मीस आराधन गायन स्तुती हें तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करता देखून हांगा खंयची वेदी पवित्र करता केते वोडले कुर्डे तुमी केते व्हडले कुर्डे तुमी खंयचे वोड खंयचे वोड काणीक पवित्र करता ती वेदी खंयचे वोड काणीक वोड की वेदी वोड खंय वेदीचेर आल्तारीचेर पयलें असलें पळय वेदीचेर अशें कार्य चलनातलें वेदीचेर कितें जातालो सॅक्रिफायस भेटताले वय महोनाताक मागीर कितें जातालो ताजो परमळ वेतालो दुंपू म्हळ्यार कितें दुवर वेतालो दुवर तो ताका प्रसन्न करतलो मुखार तर जो कोण वेदीच्या नांवान सपूत दिता तो वेदीच्या आनी तिचेर आसलेल्या सर्व वस्तूंच्या नांवान सपूत दिता देखून वेदीचेर सपूत घालाय त्या वेदीचेर कितें सकट आसा त्या वस्तूंचेर तुवें सपूत घालाय आनी ते देवाक मानवाना जो कोण देवाळाच्या नांवान सपूत दिता आनी कोण देवाळाच्या नांवान सपूत दिता तो देवाळाच्या आनी तांतू निवास करता त्या देवाच्या नांवान सपूत दिता आसा की तुका आनी म्हाका आमकां अधिकार आसा की त्या देवाच्या नांवान आमकां सपूत घालूंक अधिकार आसा अधिकार दिला देवान देवाचें नांव व्यर्थ काडचें म्हळ्यार तें आमी टेक इट फॉर ग्रांटेड म्हणटा आमी देवाच्या नांवान ह्या देवाळाच्या नांवान ते सकट ताका समर्पीत जाल्ले जागे ताका समर्पीत जाल्लो कितें म्हणटा तो वैभव महिमा ती किर्ती वडवी ती ताका समर्पीत जाल्ली न्ही तुका आनी म्हाका आमकां इतली भिरांत आसा जे निमाणे आनी जो कोण सर्गींच्या नांवान सपूत दिता तो देवाच्या सिंहासनाच्या आनी ताचेर बसलेल्याच्या नांवांनी सपूत दिता देखून जावं आकाशाच्या नांवान जावं भुमीच्या नांवान जावं देवाळाच्या नांवान जावं वेदीच्या नांवान या जावं वेदीर आसलेल्या वस्तूंच्या नांवान तुवें आनी हांवें सपूत घालचोच न्ही